प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या पवित्र मिसाच्या भेटेचो विशय जावन आसा शुभ वर्तमान परगडटना येतोल्या आव्हानाक कुरपेन आनी बोळान फुडो करुया. आनी ह्या विशयाचेर नियाळ करतना आमकां शुभ वर्तमान परगडटना येतोल्या आव्हानाक कुरपेन आनी बोळान फुडो करूंक आमचे मुखार दवरूंक एक उदाहरण हांव नियाळ करतालो. आनी म्हाका दिसता आमच्या पात्रोणा भागीवन फ्रांसीस शावेराचे जिवीत आमी पळयल्यार आमकां असले उदाहरण उत्तमपणी श्रेश्ठपणी आमकां दिसून येता. तो स्पेन गांवांत जल्मलो आनी भागीवंत इनास लॉयला बरोबर जेजुईत संस्था ताणें स्थापन केली. ताका रोमांक तावन गोंयां येवंक जेन्ना ही नेमणूक दिली तेन्ना ताची आव्हानां सुरू जाली. पयले सुवातेर आपलो देश सोडून आमच्या देशान येवंक तो भायर सरलो. ती वाट तांगतना जायत्या आडकोडींक ताका फुडो करचो पडलो. हांगासर येवन नवो देश, नवी भास, नवे लोक आमकां व आमच्या पुर्वजांक देवाचें उतर परगटूंक प्रितीच्या भाव भयणीनो ताका सोंपें जावंक ना. कित्याक आमची भास ताका तितली बरी येवंक नासतली घोडेक. तरी आसतना ह्या आव्हानांक कुरपेन आनी बोळान ताणें फुडो केलो. आयज आमी प्रितीच्या भाव भयणीनो भागीवंत इस्तेवाची परब संभ्रमता. भागीवंत इस्तेव जावन आसलो पवित्र सभेच्या पयल्या 7 डिकन्स वो आमी म्हणटा प्रधान सेवक तांचे मदलो एक. आनी हें कार्य तो करतना जेजू देवाचें उतर तो परगडटना शुभ वर्तमान तो परगडटना ताका धुमाडो सोंसचो पडलो. आमकां दर एकल्या क्रिस्तावांक प्रितीच्या भाव भयणीनो आमच्या बावतिजमा वरवीं जेजून हें कार्य सोंपयलोलें आसा. आख्ख्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. शुभ वर्तमान परगटपाचें काम न्हयच याज्ञिकांचें, बिस्मांचें, सिस्टरींचें, पूण आम्हा सोमेस्तांचें. आमच्या बेसा प्रमाणे आमी शुभ वर्तमान परगटूंक जाय. आनी आमी जरी तर शुभ वर्तमानाचे परगटणार जावंक सोदता जाल्यार शुभ वर्तमान म्हणजे कितें हें आमी ओळखून घेवंक जाय. प्रितीच्या भाव भयणीनो, शुभ वर्तमान वो बरी खबर आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा. आनी ह्या बरे खबरेचो सार आमकां जुआंबाच्या शुभ वर्तमानान 3ऱ्या आवेस्वरान 16वे वडीन आमकां मेळटा. जंयसर भागीवंत जुआं बरोवन म्हणटा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो आमची सोडवण करचे खातीर. हें जावन आसा शुभ वर्तमान. हो जावन आसा मोग जाका लागून देव मनीस जाता. हो जावन आसा मोग जाका लागून भागीवंत इस्तेव आपलो प्राण जेजूच्या बऱ्या कामा खातीर तो खर्चिता. हो जावन आसा मोग जाचे वरवीं भागीवंत इस्तेव सर्गींच्या दारवट्याशी पावता. आनी होच जावन आसा मोग प्रितीच्या भाव भयणीनो जाचे वरवीं आमी स्वर्गार पावतल्या. तर आमकां ह्या पवित्र खबरेची गोवाय दिवपाक आमची काळजां देवाच्या मोगान लासोय म्हूण ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमी खतखत्यान मागुया. आमी आमच्या बेसा प्रमाणे आमी काम करता थंयसर आमी मेळटा त्या लोकां सवे ही बरी खबर परगटूंक तांकां ही बरी खबर दिवंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां कृपा मागुया. आनी जेन्ना आमच्याय जिवितान
ही बरी खबर हे शुभ वर्तमान परगडटना आव्हानां वो आडकोडी येतात तेन्ना देवाचेच कृपेन देवाच्याच मोगान बरोवन देवाच्याच बोडान ह्या आव्हानांक आमी फुडो करूंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया.